बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 95 वाक्य सो आमकां अशें सांगता. येया मान बागोवया, सरपडुया, आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा मुखार दिमी मारुया. जेजू आमचो सोडवणदार, आमची तो राखण करता, त्यावर त्या सोमयाक खालतेपणी आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवीक गायना मुखांत हांव गीत संको ये 8 पान संको 20 आणि 3. म्हज्या देवा तूं बरो रसनार म्हजो धनी खरो. सगळ्या काळसान मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीस म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीस म्हजें तुका दिता. कितलो मोग मोसो केलोय, म्हाका रसलोय, म्हाका पोसलोय. हर एक म्हजो आपरास सोंसलोय, कोंडांतलो येदोळ राखलोय. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीस म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीज म्हजें तुका दिता. काळीज म्हजें तुका दिता. म्हज्या देवा तूं सर्व बरो, सर्व रितींनी म्हज्या जिवितांत आदार दिवचो तूं धनी. तुज्या मुखार हांव सरपडता, तुज्या मुखार दिंब्यान येता, आनी तुवें आमकां रचलाय, सर्व रितींनी आदार दिलाय. खुरपे बेसांवांनी आमकां तुवें नेटयलाय म्हूण फाती येवन ह्या सकाळीच्या वखदां आमी तुजे समकार आसाव. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत अध्याय 25 वाक्य 1 आमकां तो अशें सांगताय. सर्वेस्परा तूं म्हजो देव, हांव तुका वाखणटा, हांव तुज्या नांवाची स्तुती करता, कित्याक तुवें विचित्र कृत्यां केल्याय. पुर्विल्ल्या काळार तुवें केल्ल्यो येवजणो विश्वासान आनी तिरासणेन सिद्ध केल्याय. आज तूं म्हजो देव जावन म्हज्या जिवितांत स्विकार करूंक
जे आपोवणे इजाया प्रवादी मुखांतर इस्रायल परजेक तुवें दिल्लें आज तेंचा आपोवणे म्हज्या जिवितांतून येताय. तुका वाखणूंक तुज्या नांवाची स्तुती करूंक आनी तुका विश्वासीपणान स्वीकार करन त्या प्रमाणे जियोंक तूं म्हाका आज आपयत आसतना ह्या सकाळीच्या वक्तार तुजे समकार दिम्यांनी पडोवन म्हज्या जिविताचे म्हज्या सर्व संगतीचे अत्रेग तुजे समकार दवरूंक तुजे बेसांवां घेवंक आनी सर्व रितीनी हो म्हजो दीस अर्थाभरीत करूंक तूं आज म्हाका आपोवणें दिताय. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, साक्रामेंतांतलो जेजू आज आमचेर काकुळतीची दिश्ट घालता. ह्या वर्त्या बागी दिसा आमचें जिवीत ताच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक तो आपयता. आमच्या जिणये पयणार येवच्या कश्टाकांतांनी ताचेर भरवसो दवरन सर्व आमच्या जिविताच्या कश्टांक अडचणेंक तो परिहार दिता, आमची जिणी सोबयता आनी बरवशाचें रूप जावन बदलिता म्हणलें आज तो आमकां ह्या आराधनाच्या वेळार स्पश्ट करता. मोगाळ जेजू, तुजो सांगात आनी हाजीरपण सदांच आसा म्हणलें बसोवन आमच्या जिवितांत तो बरवसो तूं आज जागयताय. सर्व रितीनी आमच्या जिवितांत तुवें केल्लें बरेपण आमी नियाळटा हांव सोमया. सर्व रितीनी तुजो सांगात आमच्या पातकी जिविताच्या पयनारी आमी भोगुल्लो जो बोगसनेचो स्पिरीट सदांच आमचेर फांकोवन आमच्या उणेपणाची अस्कतकायेची कितेंच पर्वा करिनासतना तें सगळें सांडूंक परत आनी परत अवकाश करून दिवचो तूं आज ह्या सकाळीच्या वक्तार परत एक पावटी म्हाका हो वेळ तुजे सांगाता करसूंक दिताय. आयचो हो दीस तुज्या बेसांवांनी सुरवातोंक हो थोडो वेळ तुजे सांगाता हांव करशितां सोमया. जिविताची मेटां तुज्या प्रेरणा न्हयच्या दिसाची हांव कावाशेता. तुजें दर्शन तुजे सांगाता करशिल्लो तो वेळ वर्ती दादोसकाय दिता, जिणी म्हजी उत्तेजीत करता तुजे खातीर आनी तुज्या सांगातपणान जियोंक म्हाका आज तूं शिकय सोमया. जिवीत म्हणल्यार त्या सागोरांत बुडोवन संवसारी संगती थंय आमची जिणी विलीन जाताना तूं सर्गींच्या संगतींचो अनुभव जोडूंक आमचे सरशीन येताय. आमी त्या सर्गींच्या अनुभवान आनी तुज्या मोगान भरोवन तुका वेंगून रावोंक तूं आमकां शिकयताय. हो थोडो वेळ म्हज्या जिवितांत प्रमुख जावन दी सोमया. ह्या म्हज्या दिसाची सुरवात, ह्या दिसा हांवें करचीं सर्व कामां तुज्या बेसांवांचेर आदारीत जावन मुखार सून व्हरूंक म्हाका गरज आसची करपा दी. म्हजी मोत उजवाडाय आनी म्हजें जिवीत तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक करपा दी. तुजे सारको दुसरो देव ना. सर्व रितीनी म्हजें जिवीत अर्थाभरीत करचो तूं जिवाळ देव. म्हजी जिणी बरवशा बरीत करचो तूं दयाळ काकुळदार देव. आज तेंच पातयेवन तुजे समकार हांव आयलां सोमया. तुका हांव मान बागयतां, तुजी हांव स्तुती गातां. तर
आमच्या सोम्याची ಸ್ತುತಿ ಗಾವನು ಗವಿಯ ಗೀತ ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ಬುಕಾಂತಾವನು गीत संको जी 20 पान संको 113 ಏನನ್ನು ಕಂಡು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇಷ್ಟೊಂದು ಪ್ರೀತಿ ಇಟ್ಟು ನನ್ನನ್ನು ಆರಿಸಿ ತೆಗೆದೆ. ಅರ್ಹತೆಯಿಲ್ಲದ ನನಗೆ ಆಧಾರವಾಗಿ ನಿಂತು ಆತ್ಮದಿ ಅಲಂಕರಿಸಿದೆ. ಬದುಕುವುದಾದರೆ ಅದು ನಿನಗಾಗಿ, ಈ ಜೀವವು ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ. ಬದುಕುವುದಾದರೆ ಅದು ನಿನಗಾಗಿ, ಈ ಜೀವವು ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ. ನನ್ನವರೇ ನನ್ನಿಂದ ದೂರಾಗಿ ಹೋದರೆ ನೀನೊಮ್ಮೆ ಸಾಕಿನ್ನು ಈ ನನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ. ನನ್ನವರೇ ನನ್ನಿಂದ ದೂರಾಗಿ ಹೋದರೆ ನೀನೊಮ್ಮೆ ಸಾಕಿನ್ನು ಈ ನನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ. ನಿನ್ನ ಮಧುರ ಪ್ರೇಮ ನನ್ನ ಕರೆದು ಈ ಮಧುರ ಪ್ರೇಮಕ್ಕೆ ಹುಚ್ಚನಾದೆನೆ. ನಿನ್ನ ಮಧುರ ಪ್ರೇಮ ನನ್ನ ಕರೆದು ಈ ಮಧುರ ಪ್ರೇಮಕ್ಕೆ ಹುಚ್ಚನಾದೆನೆ. ಬದುಕುವುದಾದರೆ ಅದು ನಿನ್ನಲ್ಲೇ, ಪ್ರತಿ ನೆನಪು ನೀನೇ ನೀನೇ, ಪ್ರತಿ ನೆನಪು ನೀನೇ ನೀನೇ. ಒಣಗಿರುವ ಭೂಮಿಯ ಹಾಗೆ ಬಾಳೆಲ್ಲ ಬಳಲಿತು, ಶಿಲುಬೆಯಲ್ಲಿ ಶಾಶ್ವತ ಪ್ರೇಮ ನನಗಾಗಿ ದೊರಕಿತು. ನಿನ್ನ ಕೃಪಾಸ್ಥಾನಕ್ಕೆ ನನ್ನ ಕರೆದು ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸೋ ಭಾಗ್ಯವ ನೀಡಿದೆ. ನಿನ್ನ ಮಧುರ ಪ್ರೀತಿನಿಂದ ಸಂತೈಸಿದೆ. ಪೂಜಿಸುವುದಾದರೆ ಅದು ನಿನ್ನನ್ನೇ, ಅನುರಾಗದ ಆರಾಧನೆ. ಪೂಜಿಸುವುದಾದರೆ ಅದು ನಿನ್ನನ್ನೇ, ಅನುರಾಗದ ಆರಾಧನೆ. ಏನನ್ನು ಕಂಡು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇಷ್ಟೊಂದು ಪ್ರೀತಿ ಇಟ್ಟು ನನ್ನನ್ನು ಆರಿಸಿ ತೆಗೆದೆ. ಅರ್ಹತೆ ಇಲ್ಲದ ನನಗೆ ಆಧಾರವಾಗಿ ನಿಂತು ಆತ್ಮದಿ ಅಲಂಕರಿಸಿದೆ. ಬದುಕುವುದಾದರೆ ಅದು ನಿನಗಾಗಿಯೇ, ಈ ಜೀವವು ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ. ಬದುಕುವುದಾದರೆ ಅದು ನಿನಗಾಗಿಯೇ, ಈ ಜೀವವು ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ. वय सोम्या जिवंचे जाल्यार तुजे खातीर कितेंच म्हज्या उणेपणाची लेख धरिनासतना तुजे तावन पयस गेल्ली संवसारी संगतींक वेडो घालून जियेल्ली जिणी तूं नास करिनाय पयस करिनाय. बगार तुझ्या अमोलीक रक्ता मारिफात कुर्सार तुझ्या जिविताच्या त्यागा मारिफात तूं परत तुजे सरशीन हाडताय. तुजेर ती काकुळतीची दिश्ट लावन म्हजी जिणी बरवशा बरीत करूंक उलो दिताय. João Evangelho 11 वाक्य 20 आणि 7 हातू मारता अशी म्हणता वै सोम्या
संवसारांत येवंच वाचलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुनसो म्हूण हांव सत मानता. हे वर्तें सत मार्ता आपल्या जिवितांत पातयेली. तुजे संगी खरो संबंध तिणें रचलो. सर्व रितीची सरबराय करता आसतना तुजो मोग कितलो वर्तो आनी त्या मोगाचेर आदारीत जावन आपली जिणी कशी अर्थाभरीत करयेत म्हणलें तिणें आपल्या जिवितांत शिकून पाडलें. मोगाळा सोमया, बेतानिया तुका एक मोगाचें बोंदेर जावन आसलें. मार्ता, मोरी आनी लाजरसाचें सांगातपण तुका वर्तो मोग दिवंक सकयलें. आपली बोगणां उचारूंक तुजे बेटेक ती राखोन आसतली. कितेंय आसूं दी, तुजे थंय तांकां दादोसकाय मेळटा म्हणलें खात्री जाल्लें. तुजे संगी आसले सळावळींत तांचें जिवीत वर्तें जाल्लें. लाजरसाच्या मरणाद्वारी तुजें गैरहाजीरपण तांकां कितेंगी रितें करूंक पावुल्लें. पूण तूं येता म्हणटना तांचो बरवसो जागो जालो. मार्ताच्या उतरां मारिफांत ताच्या कुटुंबांत परत उजवाड तुजे थावन येता म्हणलें आमकां खात्री जाता. त्या खातीर मार्ता आपल्या जिवितांत तुजेर कितलो भावार्थ दवरनासलें म्हणलें उगडापें जाता. आनी तेच बरें तें सगळें कुटुंब तुजे थंय मोगाचो बोंदेर बांदून भावार्थान जिवन आसलें म्हणलें आमकां स्पश्ट जाता. मोगाळा सोमया, बेतानिया म्हणल्यार म्हज्या जिविताच्या पैनाच्या त्या सांगातपणांत हांवें तुका स्वागत करूंक आशेतां. म्हजें जिवीत तुज्या सांगातपणांत वर्तें जाता म्हणलें जाणा जावन तें भावार्थान स्विकार करूंक म्हाका शिकय. मार्ता, मोरी आनी लाजरसा बरींच हांवें म्हजे अत्रेक म्हजे कश्ट दूख तुजे कडेन सांगूंक आशेतां. म्हाका दुसरें कोणी नात सोमया. तूं म्हाका आयकताय. पवित्र पुस्तकांत तुवें दिल्ल्या बसवणे प्रकार तूं सदांच म्हजे संगी आसाय म्हणलें त्या मार्ता, मोरी आनी लाजरसा बरी भावार्थान स्विकार करूंक म्हाका तूं आदार दी. तुज्या पांयां तळा बसून आयकूंक, तुजी बरी सरबराय करूंक आनी तुका आदार दिवंक त्या गायने आपलो जीव करशिलो. जिणी थंयसर सारली. त्याच प्रमाणे तुज्या पांयां तळा बसून आयकूंक आनी आयकत आसतना तुवें देखीत दिल्ल्या देखीन म्हजी संवसारी जिणी जियोंक आनी लाजरसान दिल्ल्या त्या सांगातपणा बरी हांवें हेरांक तांच्या कश्टांत तांच्या गरजांत तांकां आदार दिवंक म्हाकाय तूं प्रेरीत कर. सोमया, म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक म्हाका शिकय. तुवें आमची भेट करचें वर्तें दादोसकाय आमकां दिता म्हणलें मार्ता मुखांत आज तूं आमकां शिकयताय. मार्तान आपलें दूख तुजे समकार उसारलें. पूण ताजे उपरांत
भावार्थान तुका क्रिस्त म्हूण स्वीकार केलो. आज म्हजे हिंदूक म्हज्या ह्या दिसाची सगळी योजना म्हजे सगळ्या कांत तुका समर्पित आसतना म्हाकाय तुका क्रिस्त म्हूण स्वीकार करूंक प्रेरीत कर. ते भावार्थान म्हज्या काळजांत दृढ करूंक म्हाका तूं कृपा दी. आनी तूं म्हजो मोगाळ जेजू म्हाका तूं आदार दिवचो. म्हणलें भावार्थान पातयेवन तें जियोंक म्हाका तूं शिकय. तर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, हो मोगाळ जेजू आमचे संगी आसा. आमकां तो आदार दिता, आमची जिणी ताच्या बेसांवांनी भरता. तर गावया गीत दैवी गायना बुकांत हांव न्हू गीत संको ई 30 आनी 6 पान संको 120 आनी 8. Moja Jesu, mogar Jesu, jinien moja, vegis maka tuja gopantli pai mogan tuja padlun tundha कष्टा दुःखांत पिडे शिडेंत वाईटान संपडून वळवळता हांव रिते जिणे तुचे विणे मोचेंदायस सगीं देणे मोजा जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या वेगीस तुये म्हाका तुज्या गोपांतली पळय मोगान तुज्या पडलून तूं धर मोगान तुज्या पडलून तूं धर. सभा रितीनी ह्या म्हज्या मोगाळ जेजून म्हाका आदार दिला म्हणलें पातयेवन ह्या संवसारांत म्हजी जिणी जियेत आसतना तोच ताची कृपा दिता. हर एक रितीन आमच्या गरजांक तो आदार दिता. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमच्यो गरजो सोम्या मुखारांत दवरता आसतना विशेष रितीन जिविताचें देणें फावो केल्ल्या व्यक्तींनी
सोमियाकर गादिवच्या मिनियाळ थाव सबार बेसावांनी सबार जणांची जिणी देवान आशीर्वादीत केल्या तांच्या जिविता खातीर आमी अर्गां दिताव प्रत्येक रितीन आपल्या जिविताच्या देण्या खातीर अर्गां दिता रजित फेर्नांडीस बेंगलोर थाव पयलो जल्मा दीस आचरसिता लियान जोशवा डिसोजा कासरगोड पयलो जल्मा दीस आचरसिता लियान जोशवा डिसोजा 70 आनी 4वो जल्मा दीस आचरसिता जॉन फ्रांसिस डिसोसा वालेन्सिया तावन हांकां आमी बागी जल्मा दीस मागताव आनी देवाची विंसनार आशिर्वादां तांचेर पडोवन दिवं म्हूण आयच्या दिसा मागताव जिवितांत जोडलेली सबार बेसामानी आळण देवाक आज अर्गां दितात प्रत्येक रितीन अर्गां दितात हान्ना डायस मुंबय तावन स्मिता डिसोजा आनी कुटाम उडपी तावन सांत आंतोनीच्या मानाक देवा तावन जोडलेल्या उपकारां खातीर अर्गां दिता अनिता उडपी तावन आपल्या दोळ्यांक दिश्ट दिवन गुण केल्ल्या खातीर पाठीची दोख पयस केल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता लिना नोरोन्ना वसई वेस्ट तावन आपल्या जिवितांत जोडलेल्या सर कुरपे बेसावां खातीर अर्गां दिता जेरोम गोन्साल्वीस वर्सां तावन परीक्षेंत उत्तीर्ण जाल्ल्याक अर्गां दिता निशेल मँगलोर तावन बाळक जेजूच्या मनाक देवाक अर्गां दिता एंड्रू सिक्वेरा मँगलोर तावन जिवितांत सबार गरजो आसात आपल्यो गरजो उसारन सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरूंक विनंती केल्या प्रत्येक रितीन आपली गरज उसारता वल्ली आनी विरा सल्डाना बेंगलोर तावन देवाच्या बेसावां खातीर आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता आयवन फेर्नांडीस कांकनाडी तावन आपणाक एक बरें काम आनी एक बरें कॉन्ट्रॅक्ट एका कंपनींत मेळचे खातीर आपली गरज उसारता ॲश्लिन सिक्वेरा मँगलोर तावन जिविताचे देणे स्विकार करून आपली जिणी अर्था बरीत रितीन बावाटान जियोन जेजू मारिफांत बसयलेलें सर्गींचें दायज जोडून गेल्ल्या आमच्या भावा भयणीक सासनाचो विशव आमी मागताव प्रत्येक रितीन सासनाचो विशव आमी मागताव काजेतान मॅन्युअल फेर्नांडीस अंदेरी वलेरियन रॉड्रिगस बिजय पुलगोत्नींतल्या आत्म्या पासत मिस भेटयता आयरीन रॉड्रिगस बिजय लिना रेगोच्या आत्म्या पासत मुंबय तावन डिसोसा कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व भावा भयणी पासत सासनाचो विशव मागता जोसेफ पावल पायस देरेबैल तावन लॉरेन्स मॉनिसाच्या आत्म्या पासत मडंत्यार तावन कुटुंबांत सरलेल्या सर्व भावार्थीं पासत मागता एन्स्टन गोन्साल्वीस बेंदोरवेल तावन थॉमस आनी फ्लोरीन मास्करेनसाच्या आत्म्या पासत बारकोर तावन स्टॅनी बेसिल पेरिसाच्या आत्म्या पासत फ्रांसीस मतायसाच्या आत्म्या पासत पेजार तावन ऑसवर्ल्ड डिसोजाचो म्हयन्यासो अंतरलेलो उगडास काडटात पेर्नाल तावन अंतरलेलो दुसऱ्या वर्साचो वार्षिक उगडास काडटात कॅथरिना मॅनेजर्साच्या आत्म्या पासत मागतात बैंदर तावन तशेंच जॉन सिल्वेस्टर वाजाच्या आत्म्या पासत आज मागतात तांकां सगळ्यांक सासनाचो विशव आमी मागताव देवाची काकुळतीची दीस तांचेर पडोवन दी आनी जेजू मारिफांत बसयलेलें सर्गींचें दायज सर्वेस्पर देव तांकां फावो करून दी म्हूण आमी मागताव मोगाळ भावनो आनी भयणीनो देवाचे आशिर्वाद आमचे जिवीत अर्थाभरीत करता देवाच्या आशिर्वादान हो सगळो दीस ताचे संगी ताच्या संगातपणान ताचे थंय आमचे अत्रेक उसारोवन आमची जिणी संतोषान जिवचे खातीर सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद जोडूंक आमकां समी आयती करया ಬದುಕುವುದಾದರೆ ಅದು ನಿನಗಾಗಿಯೇ ಈ ಜೀವವು ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ಬದುಕುವುದಾದರೆ
ಅದು ನಿನಗಾಗಿಯೇ ಈ ಜೀವವು ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ. म्हाका 2 वर्सां जावन कळकय आशिल्ली जॉयंडीस. हांवें कितलें वखद केलें, 2-3 डॉक्टराचें वखद केलें जाल्यार म्हाका गूण जावना. मागीर हांवें फादर अब्राम फादर कडेन सांगलें अशें म्हाका हुशार ना. तशें ताका सांगल्यार फादर म्हणलो तुमी हांगा शनिवारा रातीर आसा ताका येवन बागेन. मागीर हांव दुसऱ्या डॉक्टराचें वखद केलें, म्हाका संपूर्ण तरान गूण जालें. तशेंच ताजे सांगत डेंग्यू म्हाका आसलें म्हूण डॉक्टरान सांगलें, तातूंत म्हाका संपूर्ण तरान गूण केलें. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें नांव सुप्रिया, म्हज्या पतीचें नांव प्रशांत. आमी होन्नावर गांवांत आमी बँगलोर रावता. आमचें काजार जावन 22 डेज जाले. आमी लास्ट इयर म्हजे मम्मी डॅडी तशेंच म्हज्या भयणा आमी हांगा रितीरेक आयली हांव. आनी हांव हाचेर मोगार आसलें. तशें आमी डिसायड करूंक आयले हांव. मागीर म्हजे मम्मी डॅडीन आमकां हांगा हाडलें. हांवें गेलें निर्धार समासा गिना म्हण. तशें आमी काजार जाल्ले हांव. देखून आमी देवाक अर्गां दिवंक म्हण आमी हांगा आयली हांव. प्रवेश गीत कोंकणी भक्ती गीतां A65 पेज 47. सम्यतय आमी संतोष पावया तासो प्रीत मोगनियाळ्या. आमचे थंय ताची काकूत भोग्या महिमा ताची गाव्या. सर्वेश्वर आमचो रसनार आनी आमचो सांबाळणार. क्रिस्ताच्या गुटा मोकांत उगडला नवें जिवीत. देखून दिन वाशी काळजान संभ्रम्या हे बलिदान. देखून दिन वाशी काळजान संभ्रम्या हे बलिदान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावन आनी भयणी नोयच्या दिसा पवित्र सभा भगवंत मार्ता, मोरी आनी लाजरसाची परब आचरता. विशेष रितीन पवित्र सभेन करचें हें स्मरण. जेजू संगी ह्या त्या गाय बाबा भयणीक आसलो मोग वर्णिता. खंयच्या रितीन जेजूच्या मिसवांत हें कुटुंब वांटेली जालें. मोगाचे बंदेर जावन जेजूक आसरो दिवंक शकले आनी जेजू द्वारी सर्व रितींनी तांणी धैर्य, भावार्थ, मोग, एकवट, सांगातपण पेल्या थंय खुमकेसो हात विस्तारावचें, जेजूक आयकोवचें शिकोवन घेतलें. तशेंच आमी हें संवसारी जिवीत जियेत आसतना जेजूक वेंगून रावोंक, जेजू तावन मोग, एकवट, सांगातपण ताका आयकोवची जिणी जियोवचें सदांच प्रयत्न करूंक उलो दितात. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. सोमयार आमकां आमच्या उणेपणांतले अस्कतकायांतले राखून हो दीस पळोवचें भाग फावो केला. ताचो सांगात अनुभव करूंक हो सकाळींचो वेळ ह्या मिसाच्या बलिदाना द्वारे ताचे सांगी करसूंक आमकां दिला. आमचें उणेपण सगळें सोमयाच्या पांयां समर्पिया. बोक्साणें जोडून हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया.
सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनान चिंतून पणां विसरून वायट बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बेगीन सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवतांक भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या परस्परा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकृत कर सोमिया काकृत कर क्रिस्ता काकृत कर क्रिस्ता काकृत कर सोमिया काकृत कर सोमिया काकृत कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा ससनाच्या देवा तुझ्या पुताक आपल्या घरांत स्वागत दिवन ताका सत्कार सन्मान करूंक भगवंत मार्ता मरी आनी लाजरसाक तुवें फावो केलें. तांची देख घेवन आमी तशेंच हेरां मनशां सवें जेजूक देखून सुडसुडायन तांची सेवा करूंक आनी अशें सरगार तुजे महिमेन स्वागत जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जोआंच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. म्हज्या मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करया कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनातल्याक देवाची वळख वचूना कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाडन देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापे केलो. मोग आंतू आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यांत न्ही बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यांत आनी आमच्या पातकांचे पारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयल्ल्यांत. मोगाच्यानो देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला. हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हणून आमकां रुजवात मेळ्ळ्या. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडिल्लो ताका आमीच देखला. आमी परगट करतांव ह्याच विशयांत. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता तोय देवा थंय जियेता. अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हणून आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. नितिवंतानो सर्वेस्परातय उल्हासीत जाया. नितिवंतानो सर्वेस्परातय उल्हासीत जाया. विणे वाजोवन सर्वेस्पराची स्तुती करा. 10 सर्यांची किन्नारी वाजोवन ताका किर्तनां गाया.
ताच्या मनाक एक नवें गीत गाया. संतोषाच्या नादान माधुर संगीत करा. श्लोक नीतिवंतानो सर्वेस्परातय उल्हासीत जाया. सर्वेस्पराचें उतर निष्कपट. सगळी ताची कृत्यां विस्वासपणाची. प्रामाणिकपणाचो आनी नितीचो तो मोग करता. सर्वेस्पराच्या दयामयान संसार भरला. श्लोक नीतिवंतानो सर्वेस्परातय उल्हासीत जाया. सर्वेस्पराच्या उतरान मळबाचे निर्माण जालें. ताच्या तोंडांतल्या सुवासान ताचो सगळो दळबार उपजलो. श्लोक नीतिवंतानो सर्वेस्परातय उल्हासीत जाया. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. आपण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती कितली बागी. कित्याक सर्गीचे राज करेंस तांचे. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. शहराचे सबार जुदेव मार्ता आनी मरियेक मेळोन तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले. जेजू येता म्हूण आयकतच मार्ता ताका मेळोंक म्हूण फुडें गेली, पूण मरी घराच रावली. जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें, सोमिया, तूं हांगा आसुल्लोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो. पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें, हांवूंच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सतमनता तो मरत जाल्यार जियेतलो, आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमनता तो ससनाक मोरासो ना. हें तूं सतमनताय? तिणें जाप दिली, वय सोमिया, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंच म्हूण हांव सतमानतां. देवाचे उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमी आयकलेली दोनी वाचपां विशेश रितीन आमच्या जिवितांत जेजू थंय आमचो खरो संबंद रुता करूंक उलो दितात. आयच्या वांजेलाचें वाचप विशेश रितीन जेजू आनी मार्ता मदलें संभाशण आमी आयकलें. हर एक रितीन लाजर मार्ताचो भाव मरण पावल्लो आनी थंयसर वर्तें दूख त्या कुटुंबांत जाल्लें. पूण ताचे की पयलें सबार वेळाक जेजू तांकां भेट करूंक तांचे संगी वेळ करचोंक थंयसर आसलो म्हणलें मार्ताच्या बोगणांनी आमकां खात्री जाता. खरी एक रितीन आपलें जिवीत सोमियाक समर्पण दिवन सोमिया कडेन आपली बोगणां उसारन ती ते गाय जेजूक भोव लागशिल्लीं जाल्लीं. जेजू तांच्या कुटुंबाचो सांदो म्हणल्यार बरी तांकां भोगतले. जेजू नांतर तांचें जिवीत रितें आसा म्हणलें तांकां भोगूंक पावल्लें. आनी त्या खातीर प्रत्येक रितीन लाजराच्या मरणा वेळार तें रितेपण जेजूचें गैरहाजीरपण आनीकी भोव लागशिल्ल्यान तांकां भोग जाता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमची जिणी जेजू संगी ताच्या मोगांत मेतेर जावन जियोंक आयचो संभ्रम आमकां आपोवणें दिता. मार्ता मोरी आनी लाजरसा बरी आमच्या जिवितांत जेजू संगी मोगाचो बांद बांदून हाडूंक
जेजू आमच्या जिविताचो दातार, आमच्या कुटुंबाचो सांदो, आमचे संगी सदांच आसचो, आमकां आदार दिवचो, आमचो सोडवणदार म्हण पातयेवंक हांव तयार आसां गे. जर तर हांव तें स्विकार करता आनी म्हज्या जिवितांत सोमी सदांच आसा म्हणलें पातये येता, तर जुआंवच्या पयल्या पत्रांतली आयचीं उतरां आमच्या जिवितांत खरीं जावंक जाय. कित्याक मार्ता, मरी आनी लाजरस आनी जेजू मदें खरो मोग आसलो, खरो सांगात आसलो, एकामेकाक आदार दिवचो जिनोस आसलो, एकामेकाक कुमकेचो हात विस्तारावन आपली जिणी संतोश बरीत करची मेठां थंयसर आसली. आज म्हजें जिवीत देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन मोग म्हणल्यार त्या बांदांत हांव कुटुंबांत जियेतां तर मार्ता, मरी आनी लाजरसान जेजू संगी जियेल्लें जिवीत हांवें जियोंक जाय. कुटुंबांत तफावत आसात, कुटुंबांत कश्ट आसात, एकामेकाची चिंता थाळ पडना, सबार कश्टांनी कुटुंबाचे सांदे वळवळटात खरें, पूण जेजूचो सांगात थंयसर आमी भोगतांव गे. जेजू ना म्हणलें, जेजूचें रितेंपण सबार पावटी थंयसर उब जाता गे. तें हांवें आज नियाळोंक जाय. त्या खातीर हें स्मरण मार्ता आनी मरी आनी लाजरसाचें जिवीत खरो संबंद जेजू थंय उसारोवंक, जियोंक आनी त्या प्रमाणे आमची जिणी बांदून हाडूंक उलो दिता आसतना सोमी देव सदांच आमच्या जिवितांत ताचो आदार बसयता. तो आदार घेवन आमची जिणी मोगाचें बांद जेजू संगी रस्त्याक सदांच देवाचो आदार मागया. आमेन. C39, page number 111. स्वीकार कर बापा काणिकामची, भक्तीन भेटयता तुका आमी ती. स्वीकार कर बापा. काणिको आमी यो हाडून आयल्या, उंडो आनी वायन हो तुका भेटयता. तन मन धन आमचें तुका अर्पिता, तुज्या मोगांची येवंक आशेता. स्वीकार कर बापा काणिकामची, भक्तीन भेटयता तुका आमी ती. स्वीकार कर बापा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा भगवोन मार्ता, मरी आनी लाजरसाचो उगडास करून तुजे महिमेच्या मानाक हो वाकणणेचो यज्ञ आमी तुका नम्रतायेन भेटयता. जशें तांची मोगाची सेवा तुज्या पुताक मानवली, तशें ह्या बलिदाना बराबर आमचे जिणीची सेवा तुका मानो, हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ शेकुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजावन हर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचें तूं तांकां साक्षी करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्या, तांच्या उत्तीम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती
संतोषान आम्ही तुझी स्तुती गायताव. पवित्र पवित्र दरबारांचा सर्वेश परतो सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंच गिंग तुका जय उंच गिंग तुका जय उंच गिंग तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय उंच गिंग तुका जय उंच गिंग तुका जय उंच गिंग तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावन ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ने कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटूया सोमी जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिवीत सोडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराक केपरी तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. हांव कुवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर भगवंत मार्था मोरी आनी लाजरस सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुझेफ रेनाडमेंट्स आनी यस्विडी मार्तिरां सांगाता ससनाच्या सुखान आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज कायो तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार दय करून ह्या जिवितान सवस्त काय आमकां दी
सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सभे आसूं. तुमच्या सवय आसूं. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत संको D77 पेज 185. राखून रावला सोमिया येण्याक तुझ्या धनिया. जिविता खाण उंड्या रूपान दितूं मोगाळ सोमिया. तारक सावन मोगान येवन जिवीत म्हाका दिताय. कुर्पे जरीन भरताय जिवीत सुफळ करताय. राखून रावला सोमिया येण्याक तुझ्या धनिया. जिविता खाण उंड्या रूपान दितूं मोगाळ सोमिया. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, ह्या यजनान तुवें आमकां दिलाय त्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणा वरवीं आमचें काळीज अतीर चंचल वस्तून तावन मेकळें करून ते गरजेचे एकेच वस्तूचेर तुज्या मोगाचेर दवरूंक आमकां बळ दी. आनी वगेवोन मार्था मरी आनी लाजरसाची देख घेवन ह्या संवसारांत आमच्या जण एकल्याच्या पोवण्या प्रमाणे तुजी सेवा करून सासनाक तुजे महिमेन बागी जावंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. सर्ववेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F10 221. मोका संदेश घेवन सोमिया आमी वेता. तुझे कृपे बळा रास्तूचे पगडता. तुझ्या मोगा उच्या काळीस म्हजे लासता. सेवा तुझी करूंक उर्बेन मुखार सरता. मोगाळ पुत्रा सवे अंकुआर मरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतल्या बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. आमेन.